आल्याच तुझा क्लासमेट सोकला जातलो बरो तू तू बरो जातलो ही तुका हाडल्या पळय तेंच्यांनी कोर्रीचे आमचे रोटरी क्लब म्हापसा मिलेनियल्सा कडल्यान तुमकां विजय हाडला आमी ओपन कर मागीर वचपाक जाय मातसो स्ट्रॉंग जावंक जाय तूं वचपाक म्हणटा भोंवपाक रोडाचेर म्हणटा मेन रोडाचेर आमचे विला कडेन टर्न मारून येवपाचो भाव वतलो मिरांडा फॅमिली जे आमचे बोक्याच्या हराडी वाड्या वयले भाव आनी भयण आनी ह्या जाग्यार तेंचे कितले चार भाव ते रिसेंटली ही लॉस्ट हीज एल्डर ब्रदर आनी अनिताल मिरांडा जो आमचो इश्ट कांय दीस फाटीं आमकां कळोन येयलें की ताका एक सिरियस इंजरी जावन तो बेड रिडन आशिल्लो आनी ताज्या कारणाक लागून तो भायर पयलीं जो रस्त्यार डेली आमकां दिसतालो वाड्यार ते दिसपाक बंद जाल्ले खंय ना खंय ताका आदार करपा खातीर विलेज पंचायत पार्रा अलॉंग विथ MLA आनी रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा मिलेनियल्स हे सगळे जाण वांगडा येवन खंय तरी ताका एक सेकंड चान्स मेळचो आनी भायर आमचो सुंदरसो गांव आमची शेतां आमचे दोंगर ताका आनीकदां पळोवपाक मेळटले आनी आमचे सगळे जे शेजारी आनी सोयरे ताका जे रावतात तांच्या घरा कडेन तो आनीकदां पावचो म्हणून आमची एक इच्छा आशिल्ली आयज ते आमी एक स्टेप फुडें घेतलेले आसा ही इच्छा ताचो भाव जोझफ आनी आमचो बाजिल्यो तांच्यांनी फुडाकार घेवन आमकां हो इनिशिएटीव घेवपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिला हांव खास करून देव बरें करूंक सोदता आमचे रोटरी क्लब मिलेनियल्स म्हापसा हांकां कारण एवरी इयर एक सोशल इनिशिएटीव घेवन ते फ्री ऑफ कॉस्ट व्हीलचेअर्स तशेंच दुसरे वस्तू खास करून कोणाक जरी तर हात ना पांय ना पीपल वीथ स्पेशल नीड्स तांकां जाता ते भाशेन ते आदार करतात थ्रू दियर सोशल विंग स्पोर्ट्सान ते सारके फुडें जावन आसा आनी लोकांक वांगडा हाडप जो आमचो सगळ्यांचो एक मेन एम जावन आसा आनी एक आमचो मुद्दो जावन आसा हे करपा खातीर लायक मायंडेड ऑर्गनायजेशन्स वांगडा येवपाची आयज गरज आसा दे हॅव कम टू आवर हेल्प आनी आमचो अनिताल बाब आनीकदां ही सुंदरता आनी सोबीतकाय पळोवपाक पावतलो म्हणून तुमकां खास करून काळजांसून देव बरें करूंक म्हणून सोदता आमचो बाब सिरसाट कन्हैया गोंयचो दोतोर इज फ्रॉम आवर ओन विलेज आमचो पोटरीचो तो आनी ताका आमचो विजय बाब तसोच आमचो प्रतीक बाब आनी आमचो कनक दे आर ऑल वर्किंग व्हेरी हार्ड एट द ग्रासरूट लेवल जाता ते भाशेन कामांसून येवन ते पळयतात की आपणाक समाजा खातीर आमच्या गांवा खातीर आनी गोंया खातीर आपूण कशें सोशल सर्वर आनी सोशल सर्वीस करपाक आपणाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली म्हणून आनी आयज आमच्या पुर्रा गांवांत ते येयले आनी आमचे सगळे वॉर्ड मेंबरा वांगडा एडवीन बाब पार्रा सिटीजन्स फोरम एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट ताणें आदार दिवन फायनान्शियल एसिस्टन्स तांकां दिल्ली म्हणून तांकांय काळजांसून हांव देव बरें करूंक सोदतां अशें आमी रोटरी क्लब म्हापसा मिलेनियल्स अशें कोणाक कितें हेल्प जाय आसता तेज्या खातीर आमी सदांच फुडें सरतात आमकां असली ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून आमी पयलीं म्हणजे थँक्यू म्हणपाक सोदता इट इज आवर प्रिविलेज टू हेल्प पीपल सो अशीच आनी फुडें कितें गरज बी आसा जाल्यार आमी सदांच आसता
आमचे मेंबरूय सदांच आसता. आतां व्हीलचेअर जाय म्हणल्यार आमचे स्ट्रॉंग सपोर्टर मॅम प्रतिमा पिलनकरान व्हीलचेअर अरेंज करून आमकां जप करून दिली. सो अशें केन्नाय कितें आसता जाल्यार आमचे रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा मिलेनियल्साची याद काढत आमी आसता सगळ्या लोकां खातीर, आनी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां दिली म्हणून थँक्यू. थँक्यू.